Welcome back to Ingua News. Schools across Goa reopened today, marking the beginning of the new academic term. Students were seen arriving at their schools with excitement and enthusiasm as they reunited with friends and teachers after the vacation break. While many children appeared cheerful and eager to return to the classroom, a few younger students were seen feeling anxious and emotional on their first day back. Parents accompanied their children to schools, helping them settle into the new academic year. The reopening brought school campus back to life with classrooms once again filled with activity, laughter, and learning. काय ना बरे भशेन स्कूल चालू जाला आनी रेनींग चालू जाला गर्मी बी काय ना हांव सगळे भुरग्यांक ऑल द बेस्ट म्हणटा ते बरे जे शिकोंदी म्हणून आणि आता चड गरमी जाता ह्या दिसान सो आतां रेनींग पावस चालू जालो न्हू सो हांव म्हणटा पावस कंटिन्यू चालू जाल्यार तांकांय बरें दिसतलें कूल रावपाक इतले गरमी जायना. I'm from St. Brito's High School, the headmaster of St. Brito's High School, Father Basil. We're happy to have a very good response on the first day of the new academic year. Actually, the academic year had already begun in the month of April, but for the primary and the 5th standard boys, today is their first day, and we're seeing a lot of excitement among students to come for the first day of school. And therefore, I feel it's a new beginning. They have a lot of opportunities this year, this academic year, and we wish all these students of ours and their parents a happy and new beginning and make use of all these opportunities. Thank you. आमच्या भुरग्यांचो रिस्पॉन्स एकदम बरो आसा. वी आर बॅक इन स्कूल ऑलमोस्ट आफ्टर अ मंथ्स ब्रेक, समर वेकेशन. Our students are all excited to be back and so is the staff. We wish our students all the best for this academic year and they are all geared up for this new beginning. मॅडम नाव कशें तुमचें? म्हजें नाव टिचर फिझेल फर्नांडीस फ्रॉम सेंट मॅरीज कॉन्वेंट म्हापसा. थँक्यू. हांव माझ्या फ्रेंडाक मेळटलो. तुझ्या फ्रेंडांक कपडे हाडला. आता तू कितली शिकता? दुसरेक आता तुका कोणी कपडे हाडल्या? डॅडीन नवे युनिफॉर्म हाडल्या आणि आता टिचरींक मेळटलो तूं. टिचरी तुका बऱ्यो करता? तू कितली शिकता? 8वेक. आजच्यान सुरू जालें, तुका बरी मजा येता आजच्यान सुरू जाल्या म्हणून काय वायट दिसलां आजच्यान सुरू जाता म्हणून? मागीर सुटयेन कितें करतालो? खेळपाक आनी कितें क्रिकेट बी खेळटालो? ट्रेनिंगेक बी वतालो? सो आज तुका बरी मजा येता. आमचो 5थाक आसा. बट ते कशें शारदा स्कुलान एडमिशन घेवचें अशें कित्याक दिसलें तुका? आमी एलुमनाय न्ही हांगासले एक स्टुडंट शारदाचे हांगासले आमचे एक आपुलकी कशी आसा स्कुला कडेन म्हणून आमी एडमिशन घेतलां. ओके. सो अंदू पयलेच फावट ताका. सो ताजे भुरग्याची कशी कितें प्रतिक्रिया कशें कितें आसा? तो एक्सायटेड आसा म्हणजे ताका शारदानूच येवपाचें असलें कित्याक तेजी भयणूय हांगाच शिकल्या, आमी सगळीं हांगाच शिकल्या म्हणून ताका मातशी उमेद हांगाच येवपाची. ओके. सो तो शारदानूच आपूण येता अशें म्हणटा. 5वेक आता. न्यू एज्युकेशन पॉलिसी प्रमाणे सगळे आमचे ट्रेनिंग्स बी टिचरांक चालू आसा आनी भुरग्यांचे न्यू एकेडमीक इयर म्हटल्यार ऑलरेडी स्टार्ट जाल्लें आसा एप्रिलान आनी हें तेजें कंटिन्युएशन फक्त स्टँडर्ड 1st to 5th हेंचे खातीर हें जुनाच्यान न्यू एकेडमीक इयर स्टार्ट केलां. सो 5वेचें एडमिशन कशें कितें आसा? ह्या वर्सा 5वेचें एडमिशन आमकां एक अरावंड 85 सद्या जाल्लें आसा आनी चालू आसा. एडमिशनां चालू आसा ती जून जुलय सुद्दां चालू उरतात. थोडे आनी भायली येवपाचे आसा पॉसिबल? येता, पॉसिबिलिटी आसा. ओके. सो तुमी एकेडेमीक वर्स कशें गेलें तुमचें लास्ट इयर म्हणजे 10वेचो रिजल्ट बिजल्ट कसो कितें लागलो? 10वेचो रिजल्ट म्हणून आमचो बरो लागला. आमचो रिजल्ट 98.2% लागला ह्या वर्सा. 112 भुरगीं बसलेलीं एग्जामी. तितूंतली एक एटीटीटी आनी एक नीट्स इम्प्रुवमेंट आसा ती आतां सप्लिमेंटरी एग्जामीक बसतली आनी
डिविजन्स. सो आतां सद्या क्लासरूम कितली डिविजनां आसा तुमची? आमची आतां सद्या 14 डिविजनां आसा ऑफिशियली. 10थाक कितली? 10थाक 3 डिविजन्स, 9th 9th 3 आनी डिविजन्स, 5थाक? 5थाक सद्या 2 डिविजन्स आसा. आनी स्पेशल टिचरां खातीर कितें अशें NEP खातीर कितें वर्कशॉप बी जाल्या? वर्कशॉप्स सद्या चालू आसा. गोवा समग्राची वर्कशॉप चालू आसा आनी आतां जून भरती चालू उरतली. सो पॅरंट्सूय सद्या संभ्रमान आसा की NEPच्या संदर्भान तांकांय अजून कांय हेना. सो त्या दृश्टिकोनांतल्यान केन्ना तुमी तांकां एक वर्कशॉप बी आयोजीत केला? आमच्यो मिटींग पयलीं जाल्ल्यो आसा. जेन्नाच्या नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी लागली आमी स्कुलांतल्यान मिटिंग्स कंडक्ट केल्ल्यो आनी आतां एज एक 5th 7th आनी 8th हांकां तें स्टार्ट जावंक नाशिल्लें तें ह्या वर्साच्यान स्टार्ट जालां. आनी न्यू एज्युकेशन पॉलिसी सगळ्यांक फेमिलियर आसा. इन केस आनी कितें एडिशनल कितें रुल्स आयले जाल्यार आमी ते अपडेट सो आतां करतले. ह्या एकाडेमीक वर्सा भुरग्यांक कितें संदेश दिता? भुरग्यांनी पयलीं परस आतां कशें आसा, आतां एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग म्हणटगीर टिचरांचें काम वाडलां आनी त्या प्रमाणे टिचरूय एफर्ट्स घेता आनी भुरग्यांनी एफर्ट्स घेवपाक जाय आनी त्याच प्रमाण पेरंट्सांनी बीन तेंचेर चड लक्ष दिवपाक जाय. भुरग्यांक पयलीं कितें डिसिप्लीन जी आसताली ती आमी शिकयताली. आतां थ्रू एक्टिविटीज डिसिप्लीन येतली, वॅल्यूज येतल्यो भुरग्यांक. विथ एक्टिविटी म्हणजे एक्टिविटींतल्यानूच भुरग्यांक कोप अप करपाक जाय सगळें. हय. थँक्यू.